आसलेलो तो हांगा उबो आसलेलो काडलो आनी आतां हांगा घातला. हांगाच्यान स्पीड 50 स्पीड घालें थंय डायवर्शन कशें जातलें एक्सिडंट जावनूच तो टोटल एक्सिडंट जावन ताका परमिशन कोणी दिल्या की कोणा डायवर्शन घालपाक. बरोबर बिफोर 50 स्पीड तुका फाटल्यान जाय आसलो 500 मिटर्स बिफोर. हांगाच्यान 200 मिटराक तेणी डायवर्शन सायन करपाक जाय. तो डायवर्शन बोर्डूच ना हांगासर. एक्सिडंट हो ड्रायव्हर मिस्टेक नाही, फक्त एमईआराची मिस्टेक ही सगळी. आप उधर बोर्ड लगा रहे थे ना अभी? आगे आगे कभी कभी आपको ऑर्डर दिया लगाने के लिए? मैं कल दिया. कल दिया है बोर्ड लगाने? इससे पहले बोर्ड नहीं थे उधर? बोर्ड है ना. नहीं अब उधर आपने नीचे रख के आप अभी जीसीबी लेके गए थे ना उधर बोर्ड लगाने, तो इतना दिन उधर नहीं लगाए थे? नहीं मैं क्या पूछ रहा हूँ, थोड़ा वीडियो बंद. नहीं नहीं वीडियो नहीं, आप बोलिए बात करिए. मैं आपको जस्ट पूछ रहा हूँ कि आपको कब दिया कि परमिशन की बोर्ड लगाने को? मेरे को कल कल बोला है मेरा सर वो लगाने के लिए. मैं कल लेके आया, अभी लगा रहे. आज लगाया? आज लगाया. ओके. आज तारीख 29. ओके ठीक. तर हांव आसा तोरशे हांगा जे 2 दिसां पयलीं एक व्हडलें एक्सिडंट जालें आनी ह्या एक्सिडंटान एक बायल आनी एक चलो 1.5 वर्साचो जो चलो आशिल्लो तो डेथ जाल्या ऑन the spot जाग्यार. त्या जाग्यार आमी आसा, तुमी फाटल्यान पळोवंक शकतात. आत्ताच डायवर्जन बोर्ड आनी बॅरिकेड्स हांगा लावपाक आयल्या. एकंदर हांगाचे स्थानीक सुद्दां आतां सकाळीं हांगा जमिल्ले आनी हांवें तांकां विचारलें बाबा कितें कितें आसा. एकंदर तेंच्यांनी अशें म्हटलेलें आसा की हांगा जे तुमी पळोवंक शकता ते खडी आसा, थंयसर खडी नाशिल्ले, हांगा माती आशिल्ली फूल आनी थंय डायवर्जन बोर्ड दिसता, थंयसर डायवर्जन बोर्ड नाशिल्ले, डायवर्जन बोर्ड कोलॅप्स जावन पडलेले, पयलींच पडलेले. आनी थंयसून जो येतालो पुणेच्यान गोंयान येवपाक किया जे 4 व्हिलर आनी तांणी होणको आशिल्लो तो होणको सायड काडपा खातीर तांणी सायडीक घेतल्या जाल्यार वन वे अशें सारकें दिसता, पूण हांगा वन वे ना आनी हांगा डायवर्जन बोर्डूय ना आनी एकंदर हांगा जें आसा काम स्टॉप आसा. आनी तांणी अशें घेतल्या उपरांत फुडल्यानसून जे केरला जे कंटेनर जे आसा फिश कंटेनर तेंच्यांनी येवन डॅश केल्या. अपोजीट दोनूय अपोजीट डायरेक्शनान आयल्या कारणान डॅश जाले आनी हांगा एक भुरग्याचे आनी एक बायल जे डेथ जाल्लेले आसात. खूब मेजर इशू आसा हांगा. स्थानीक खूब रिक्वेस्ट केल्ले हेच्या पयलीं जे हांगा कंत्राटदार आसा, कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां, पण हांगा अजून मेरेन तेंच्यांनी आयकोंक नासलें. आनी एकंदर आयज जेन्ना आमी हांगा येवन पळयता जाल्यार हांगा जस्ट आमकां खडी घातलेली दिसता ह्या जाग्यार आनी आत्तां जीसीपी घेवन जाग्या जाग्यार सायनींग बोर्ड घालपाचें काम जें आसा सुरू आसा. एकंदर हे पळयल्या उपरांत खंय तरी दिसता सरकार जेन्ना कितें तरी मेजर जाता तेन्नाच हेंकां खंय तरी जाग जाता आनी ते काम करतात. इतले दीस हे हांगा सायन बोर्ड नाशिल्ले. आतां कंत्राटदार तो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो तो हांगा आयिल्लो आनी तांकां आमी प्रश्न केले जाल्यार तो तेचें म्हणणें आसा की ओवर स्पीड आशिल्ले म्हणून एक्सिडंट जाले, पूण आपली चूक खंय ते सांगिनात. आनी त्याच बरोबर आतां ते म्हणटात सायन बोर्ड पयलींच आशिल्ले, डायवर्जन बोर्ड आशिल्ले म्हणून सांगता, पण हांगा जी स्थानीक आसा ते म्हणटात हांगा कांयच नाशिल्लें आनी त्या कारणा खातीरच जे एक्सिडंट जाल्लेले आसा हांचें तशें म्हणणें आसा. एकंदर हांगा सिच्युएशन पळयल्या उपरांत भयंकर आसा आनी त्याच प्रमाणे उगवे जे फुडें गांव आसा थंयसर सुद्दां डायवर्जन बोर्ड आनी बॅरिकेड्स घालप खूब गरज आसा. पूण आयज खंय तरी हे जे कंत्राटदार जे आसात गब्बर जाल्ले आसात आनी ते कोणाचेच आयकनात आनी सांगतात लोकांक की फाल्यां करता आयज करता, पूण तेंचे कडल्यान केन्नाच हें जायना. आनी आयज तो सांगून गेला की हे इतलो जो रोड आसा फूल बंद करता म्हणून, पूण खंय तरी तेणी बंद करचें, नाजाल्यार हांगा आनीक एक्सिडंट जे आसात जायत रावतले. एकंदर हांगा येवन पळयल्या उपरांत सिच्युएशन भयंकर आसा. आतां खंय तरी ते सायनींग बोर्ड लायतात आनी हांगा जे आतां हाडून खडी घातलेली आसा, खडी हाडून घातलेली आसा, पण अजून काम कांय सुरू केल्लेलें ना. खूब जाणांनी सांगल्या की काम सुरू करतले आनी बेगिनात बेगीन हांगा जे आसा प्रॉब्लम सॉल्व करतले, पण अजून मेरेन हांगा कांयच ना. 2 दीस जाले आनी ते स्थानीक लोक सुद्दां हांगा जमलेले आनी ताका जाप विचारले जाल्यार तो सांगता आपली चूक ना, ओवर स्पिडीन आशिल्लो म्हणून तेची डेथ जाल्या. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान Maqbool Malgimani. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.